Utpoti chapter 7. तेन्ना सर्वेस्परान नोवाक म्हणलें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर, कित्याक हे पिणके मोदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणो. सगळ्या नितोल मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो घे, मेल्ल्या मनजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 2 जोडयो, आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो. हे पोरी तांची जात आख्खे पृथ्वीमेर नोपयत जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलों आनी पृथ्वीमेर हांवें रोचल्यान त्या सगळ्या जिव्या प्राण्यांक नाच करतलों. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणें नोवान सगळें केलें. पृथ्वीमेर देवान बुड्टी धाडली तेन्ना नोवाक 600 वर्सां आसलीं. बुड्टेचें उदक वाटावपाक नोवा आपल्या पुतांक, पोतिनीक आनी sunank घेवन तारवांत गेलो, आनी शुद्ध आनी अशुद्ध जनावरां आनी सवणी आनी जमनीचेर सरपटून भोंवतले सगळे प्राणी, हातूंतले नर आनी मादी, हे पोरी जोडयेन सर्वेस्परान नोवाक फर्मायलें त्या प्रमाणें तारवांत नोवा फुड्यान गेले. 7 दिसां उपरांत बुड्टेच्या उदकान पृथ्वी भरली. दुसऱ्या म्हयन्याच्या 17व्या दिसा नोवाक 600 वर्सां आसलीं तेन्ना समुद्राच्यो सगळ्यो झरी फुटल्यो आनी अंतराळाचीं जनेलां उगडलीं. 40 दीस आनी 40 राती पृथ्वीमेर पावसाचे घसघशे वतले. त्याच दिसा नोवा आनी ताची पोतीन, ताचे तेग पूत शेम, हॅम आनी जाफेत आनी हांच्यो पोतिनी तारवांत भितर सरलीं. आनी तांच्या सांगाता एक जातीचे सगळे रानवट प्राणी, प्रत्येक जातीचीं घोरावी जनावरां, प्रत्येक जातीचीं जमनीर सरपटून भोंवपी जिवांनी आनी दर एक जातीचे उडपी प्राणी आनी सर्व जातींचीं सुकणीं सवणी तारवांत गेलीं. दोनयान फर्मायलोलें तशें जोडयेन तरेचो जीव नोवा सांगाती भितर सरलो. देवान नोवाक आज्ञा केल्ली त्या प्रमाणें मांस आनी जीव प्राण आसलोल्या प्राण्यांतलीं एक नर आनी मादी तारवांत गेलीं. तेन्ना सर्वेस्परान ताचें दार बंद केलें. बुड्टी. 40 दिसांच्या पावसांत उदक इतलें चडलें की तें तारून उदकाचेर उफेतालें, आनी उदक दिसान दीस चडत गेलें तितलेंच तें तारून वयर चल्लें. शेकी उदक इतलें चडलें की उंचांतल्या उंच दोंगरा परस तें सुमार 15 हात वयर सरलें. तेन्ना पृथ्वेचेर हालचाल करपी सगळे प्राणी म्हणजे सवणी, गोरवां, रानांतल्यो मनजाती, जमनीचेर सरपटून भोंवपी सगळीं जिवांनी आनी सगळे मनीस मरून गेले. जांच्या नाकां पुडांनी जिविताचो स्वास आसलो ते सगळे प्राणी सुखे जमनी वयले मरून गेले. पृथ्वेचेर आसलोल्या मनशाचो आनी जनावरांचो, सपटी जिवाण्यांचो आनी अंतराळांतल्या सुकण्यांचो सगळ्या जिवा प्राण्यांचो ताणें नाश केलो. फकत नोवा आनी ताचे बराबर तारवांत आसलीं तितलीं मात वाचून उरलीं. आनी उदक 150 दीस लेगून सांठून उरलें. देवाचें उतर हें.